आयच्या पयल्या वाचपांत आमी जोएल प्रवादी झडते विशीं कितें सांगता तें आमी आयकलें. ताच्या तोंडांतल्यान सर्वेस्पर देव अशें सांगता, हांव सगळ्या राष्ट्रांची नीत करूंक येतलो. कोणें रगत वारयलां, वायट केलां, तांचेर ख्यास्त पडटली. पूण कोण निरापराधी आसात, प्रामाणीक आसात, नितिवंत आसात, तांकां तारण मेळटलें. हीच शिकवण आमकां जेजू दिता. माथेवाच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा. जेजू म्हणटा आपूण येतलो आनी येवच्या पयलीं जायत्यो गजाली घडटल्यो. झुजां जातलीं, वादळां जातलीं, भुंयकांप जातली, झगडीं जातलीं, आनी शेवटी तो येतलो. चड करून माथेवाच्या वांजेलांत अध्याय 20:5 वेर्स 30:1 ते 40:6 आमची सगळ्यांची जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची नीत कशी जातली तें जेजू सांगता. आमची नीत जातली आमच्या करण्यांचेर आदारून. आमी जर बऱ्यो करण्यो केल्यात पेल्या पासत आमकां इनाम मेळटलें, आनी आमी करूंक ना आमकां ख्यास्त पडटली. म्हणजे तशें पळोवंक गेल्यार आमची नीत आमीच करता. कित्याक बऱ्यो जर करण्यो आमच्यो, आमचें जिवीत जर बरें, इनाम मेळटलेंच. आनी आमचें जिवीत वायट, ओ देव दयाळ, देव मोगाळ, तो आमकां बक्षितलो, अशें चिंतून आमी रावल्यार आमी आमचेरच ख्यास्त ओडून घेता. आनी हें चिंतो फकत क्रिस्तांव धर्मांत आसा अशें ना. हिंदू धर्मान कर्मा म्हणलें एक उतर वापरतात. कर्म कोणाकूच चुकाना अशें आमची हिंदू भाव भयणी गोंयांत म्हणटात. म्हणजे कितें? हांवें केल्लें बरेंय खंय वचना आनी वायटूय खंय वचना, तें म्हाकाच फाटीं मेळटा. इस्लाम धर्मान सयत अशेंच आसा. बरें केल्ल्यांक देव इनाम दिता आनी वायट केल्ल्यांक ख्यास्त दिता. तर आमी खंयचे वाटेर वचूंक जाय तें आमीच ठरोवचें पडटलें. म्हाका उजवाडाची वाट जाय वा काळखाची वाट जाय? म्हाका बरी वाट जाय वा खोटी वाट जाय? देव कोणाकच बळ करून हे वाटेर वच म्हणना. देव आपयता, मोगान आपयता, पूण वाट विंचचें काम आमीच करूंक जाय. आयचें दुसरें वाचप कालच्या वांजेलाचो फुडलो भाग. काल आमी आयकलें जेन्ना जेजू लोकांची पिडा रोग बरो करतालो, कांय जाणांनी म्हणलें हो देवचाराचो फुडारी आसा, ताच्या अधिकारान हो करता. आनी जेजून तांकां मागीर म्हणलें हांव देवाचे पदवेन हें करतां आनी देवाचें राज लागीं पावलां. हें आयकतच जम्या मदीं आसली एकटी अस्तुरी म्हणटा, तुका जल्म दिल्ली, तुका दूद दिवन ल्हान व्हड केल्ली आवय सुभागी. जेजू ते विशीं कांयच उलयना. तो म्हणटा जीं कोण देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात तीं खरेंच भागी म्हणटा. देवाचें उतर फकत आयकुचे खातीर ना, फकत वाचचे खातीर ना, तें आमी जिवंक आसा. आनी अंतल्यान आमकां दिसत जेजू आपल्या आवयक कांय मान दिना काय? ना, तशें ना. तो आवयक ताणें मान दिलाच. आनी म्हाका तरी भितरल्यान दिसता जेजू जिवंत जातच पयलो जर कोणाक तो दिश्टी पडलो तो सायबीण मायेकूच वचून भेटलो आसतलो. तशें कांय पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें ना.
पूण म्हाका तें काळजांसून दिसता, कित्याक ताची आवय ताका तितली मोगाची आसली. पूण इतलें आसून सयत तो ह्या संवसारी संबंदाचे पलतडी वेता. आवय बापय, भाव भयणी, मावशी मामा, काका काकी, जावय सून नात्रां, हो सगळो संबंद बरो. पूण तितल्या पुरतेंच आमी रावूंक फावना. आमी ताचे परस पलतडी वचूंक जाय. चड करून आमी पाद्रींनी आनी माद्रींनी, कित्याक आमी म्हणटा आमी जेजू खातीर सगळें सांडलां, तर सांडलें जाल्यार हांव म्हज्याच फामिलीक सगळोच वेळ चिटकून रावता, तर कशें जातलें? हाचो अर्थ असो न्ही आमच्या फामिली कडचो आमी संबंद मोडूंक जाय अशें जेजू आशेता. ना ना, संबंद सांबाळूंक जाय, पूण तांचेच पुरती आमच्यान जिवंक जायना. म्हजी भयण म्हणून तिका हांवें चड फावोर करचो, वो म्हजो भाव म्हणून ताचे वाटेन रावचें ना. तांचेंय चुकता तेन्ना हांवें उलोवंक जाय, सांगूंक जाय. कित्याक आतां आमी पाद्री माद्री म्हणटच सगळ्यांची ह्या चिंतपान पाद्री माद्री फुडें वचूंक जाय. ना तर जाल्यार आमच्या जिविताक अर्थ ना. आमी आतां जेजूची आनी जेजूची भाव भयणी आमची भाव भयणी. म्हाका 85 फर्स्ट कजन्स आसात. फर्स्ट कजन्स बापायच्या वाटेन 20 आवयच्या वाटेन 60 म्हजो तांचे कडेन कितें संबंद आसा? थोड्यां कडेन कांय संबंदच ना, साद्यूच ना. आतां ती म्हाका मेळ्ळी जाल्यार सुद्दां म्हाका तांची वळख मेळची ना आनी तांकां म्हजी वळख मेळची ना. कित्याक संवसारभर पसरले आसात. आनी कांय जाणां हांव आमचे जेजूत संस्थेन येतोच जल्मल्यान तांची वळख खंय आसा? वळखूच ना. पूण जल्मा दिसाक तांकां एक मॅसेज वेता, वर्साक एक फावटी, तितलोच जालें, संबंद तितलोच. पूण म्हाका म्हजी भाव भयणी आनी तुमी हांगा आसात ती. आतां हांव ओल्ड गोवा आसा. ओल्ड गोवाचो लोक म्हजो, ती म्हजी भाव आनी ती म्हजी भयणी. वेता तो गांव म्हजो, म्हाका म्हजोच असो गांव म्हाका लागना. वेता तो गांव म्हजो, त्या गांवांत रावपी लोक म्हजो. तांचें बरेंय दाखयता आनी तांची चूक जाल्यारूय दाखयता. आनी तुमी तें पळयलां, इगर्जेन फाटीं बसलेल्यांक हांव सांगता, बाबा फुडें येवन बस, बाये फुडें यो, आपयता हांव. कित्याक हें आमी करूंक जाय. हें आमी जर करिना आनी कोण करतलो? आमच्या लोकांक आमी मार्गदर्शन करूंक जाय. तर जेजू आपले आवय बापय ह्या संबंदाचे पलतडी गेलो, तर आमी वचुया. फकत पाद्री माद्रींनी मात्र न्ही, आमी वचुया. कोणाक आमची गरज आसा तो कोणूय जावं, ती कोणूय जावं, आमी तांच्या आदाराक पावुया, तांचे कश्ट उणें करुया, तांचें दूख उणें करुया. आनी अशें करूंक देव आमकां एक उदार विशाल काळीज दिवं दी म्हणून मागुया.